welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Bhutani Infra Project, which is being opposed tooth and nail by the villagers of Sankwal, has once again cemented the fact that if governance is a continuous process, misgovernance also is. The timeline and the fact check in the trail of the developments pertaining to the 257/1 property in Sankwal, now under fire for alleged violations by Bhutani Infra, has clarified the reality in the matter. Watch this report. Not just plain chronology, but chronology with facts has revealed a clear and the real picture why Bhutani project in Sankwal is in eye of the storm. MTech, a real estate company, had first in 2006 applied for the conversion of this land, the sanad of which they had received in 2007. Further, they got a Goa Coastal Zone Management Authority clearance in 2008. Environment clearance was taken in 2009, while the construction license for compound wall and the Planning and Development Authority approval for the same was taken in 2011. It is to be noted that though the compound wall permission was taken, no wall was built on the border of this land back then. Further, in 2011, construction license was applied by the developer. However, due to opposition by the locals and the local panchayat, the project was halted. MTech and the permissions that they took remained in limbo. Only when the locals saw the boards of Bhutani Infra on the main property gate, they realized that the fight was not over yet. The new custodian Bhutani has sought permissions for construction with 200 FAR in 2023, which is 120 FAR more than the permissions that were sought by MTech way back in 2011. Permissions to Bhutani Infra were given despite the observations made by the PDA regarding the property under question, which include ownership documents, survey plan, Form 1 and 14 have not been submitted. Environment clearance has not been submitted. Since the site is having slope, NOC under Section 17A of the TCP Act shall be obtained to carry out the proposed development. In the area where the villas are proposed, the gradient appears to be beyond the permissible limits. The applicant shall clarify the same. Access shown in the site plan to the property is less than permissible. The width of the internal roads shown in the site plan shall be as per regulation. Designated open space has not been shown in the site plan. Rain and water harvesting as per regulation shall be shown in the site plan along with the details. Provisions location of sewage treatment plant and is not been submitted. Garbage collection details not shown in the plans. Plans are not endorsed by the urban designer, town planner as per regulation, since the development is more than 50,000 square meters of area. Despite all the above observations, the development permission was granted on 2nd February 2024. The hush-hush that has happened in the background in the matter of Bhutani Infra project has once again cemented the fact that good or bad, governance is indeed a continuous process. The timeline and the fact check of the trail of the developments in the Sankwal property matter have literally clarified the reality in the matter. The BJP party president Sadanand Tanawade has however maintained that the conversion sanad was given in 2007 and the environment clearance was given in 2009. ते तू जर काढून पळयलें आसत जाल्यार भुतानीची जी सँक्शन जें केल्लें आसा तें केन्ना केल्लें आनी सरकार कोणा तेजें मातशें काड सोडून म्हाका एक 2-3 दीस दी जाल्यार हांव तुका धाडटा ते 2007 केल्ली सुरवात जाल्यार अशें म्हजी म्हायती आसा. सनद जी आसा ती तेन्ना मेळिल्ली आसा. तेजें एनवायरमेंटल क्लियरन्स जें आसा तें 2009 मेळिल्लें आसा. त्यामुळे तेचेर अजून म्हणटा म्हणटा तूं डॉक्युमेंट दी, म्हजे कडेन ना. त्यामुळे कशें आसता की ऑपोजिशन कांय जे लोक हे आसात की उलोवपाक इजी आसा पण जेन्ना दुसऱ्याचेर बोट दाखयतात आनी एक बोट आपल्या कडेन वता हें मातशें लक्षांत. The Lotli farmers are shocked that when all was peaceful and they had been given assurances by the Union Minister for Road Transport Nitin Gadkari to consider their demands, suddenly the WRD Minister Subhash Shirodkar has made an announcement regarding September 20th deadline for land acquisition. They said that their petition is pending in the National Green Tribunal. We have made all efforts. The people are crying. We have prayed to all the gods, they said. Even 30,000 square meter land acquisition will destroy the entire Khazan, they said. आता रडक लागला लोक म्हणटा की अरे आमची शेतां वयताय
शेतां वयताय परतून आतां तेंच परतून कॉमर्स जालें आमी बॅक टू स्क्वेअर वन ती रोडान कॉमर्स केलां तेणी ती येवन म्हाका सांगताय बाबा कितें आतां हांवें म्हणलें पळय आतां देवा कडेन मागा तुमी आतां कितें करपाचें सगळे कडेन आमी गेले लादीनी केली देवा कडेन सगळे देवा कडेन पांयां पडले वचून आतां आमी कितें जातलें तें आमी नेणा आतां हार्वेस्टींग जालें म्हणटरी आमची शेतां कडेन ड्राय आसतली दोनी शेतां आजुनूय ती पिकोक ना ती तोन्नी आसा मातशें उदक आसा तितून आतां ती कितें तें करतले तो बाबडो लोक आपणाच्या शेतां म्हूण धांवन येतलो आजून सगळें पिसफूल जालां हो पीस आमकां डिस्टर्बन्स करपाक नाका तो गोवोरमेंटान मातशें समजून घेवपाक जाय आनी हांव मागोता गोवोरमेंटा कडेन जायत आमी केलें मिटींग केल्यो MLA मेळ्ळे सगळीं मनशां मेळ्ळे जायत आमकां आश्वासन दिलें वयचें ना जायचें ना आनी खंयचें वताय आतां सडनली हें येयलें म्हणटरी आमचे सारको वोकांत येयला हेचो आतां आमगे शेतां लोकांनी तितू कोस्ट कण तेजे आतां पीक भोगले पावल्या आनी आतां पीक भोगले पावता तें काल्या मागीर ते भाशेन सगळ्या लोकांक आतां तें जालवालें आतां कितें करपाचें ह्या लोकांचे आतां सारको वोकांत पडलो कोणागे आतां शेत पिकलें कोणागे तोन्नी आहाय आतां जातोलीं फुडल्या म्हयन्यांत तेगे तें काडपाचो तर आतां लोक म्हणटा हें जातो कितें पयलीं आमगे हें सगळें जायन हें काबार जालोलें आनी आमी बरी भाशेन आसलीं सडनली काल येयलां आनी आज पुतून येयलां 20 तारखेर पयलीं आमगे मेजतलें म्हूण आतां लोकांनी शेत रोयलें आनी ती येदो उपरांत शेत जालें नाय तेशीं आहाय थोडी पिकलें थोडी पिकलो नाय आनी उदक बी आहा आनी अशें करून मुदे वयल्यान तर आमगे शेतांतल्यान तर ब्रीज व्हरो तूं आमगे आख्खी शेतां पेड्यार जातलीं ते आतां चोयलां आमी पयलीं गेले ते फावट चोयलां पावस पडटा न्हुंया बुंया वचोन चोयलां आमी तो ब्रीज येयलो तो शेतांतल्यान ती उदक बोन सारकें प्रॉब्लेम जालां आख्खें तरी भशेन ती माती आमगे शेता भाशेन न्ही ती माती रेंव आनी क्ले रेंव आनी थोडी ताका मिक्स माती आहा कोलयेन तें बॉर्डर आहा तें दर्या ताका म्हळ्यार ही तसो न्ही हो चिकोल हे चिकलान तर तें माती घाली तूं 1 मिटरा तो रस्तो तर करतो जाय तूं माती घालून फातर घालून चेपय न्हू तो 5 मिटर जातलो लागलें ना नुस्त्याक अशें मातशें हें आहा न्ही आतां हांव कुल्ली जार लागले बारकेले कुल्ल्या लागून येयल्लें उदक देंवलें म्हणून नुस्त्याक पडपाक मातशें टायम आसता अशें तेंकां कितें आसता भितर नुस्तें सुंगटां मेळटाय न्ही बारीक ते सुंगटां लागून नुस्तें आमकां धरनाय सुंगटां मेळना जाल्यार मागीर ते आमकां धरताय तेश करून हांवें सोडयता सुंगट खावपाक पूण हांगचे आतां शेताचे आतां कितें आसा शेताचो शेताचें कितें आहा म्हणून शेतां बरी पीक आनी बरें म्हणून आमकां एक सरोड मेळटा तें हिंगोण मेळना आनी सरोड काडटाय आमी एकदम खारसाणेचें आतां हें देंवयलें न्हयलें म्हणून हांव रोखडें उदक भरतलें आमी उदक भरलें मागीर आमकां तेतून नुस्तें मेळटा अशें करून आतां हिंग बाबरे आमी त्या शेतां रोयताले येतलें आटलांक तुमचे सायडीच्यान पुला ब्रिजा पयल्यान हांव काजार जाल्यार 40 वर्सां जालीं. Fisheries Minister Neelkanth Halankar has said that the epidemic at Kudbona and Mawar jetties was brought in by the migrant workers themselves, since it is present only at one jetty. The boat owners are not responsible for it. He also said that 5 to 6 months grace period would be given to boat owners to install toilets on vessels. त्यांच्या भितर जे पळय जावन ते तेच फ्लरिश केले त्यांचे तेच सांगता न्हू कारवार कोण काम करी पळय ते कारवारसून घेवन येता म्हणजे कारवार आनी हांगा नाजाल्यार आमच्या खंयचे जेटींत ना आनी रत्नागिरीक आहा गुजराताक थोड्या प्रमाणात आमी इन्फॉर्मेशन घेतले म्हणजे हे लोक जेन्ना बिहार ओरिसा तेजे कामगार येता हेंच्यांनी ते कॅरी केला पूण आउट ऑफ वे आमच्या डिपार्टमेंटान गव्हर्मेंटान सीएमान डायरेक्शन दिल्या उपरांत सगळें अंडर कंट्रोल येता देवाचे कृपेन आमकां भयाभीत आसलो इतकोच की हो पॅन्डेमीक आमच्या गांवांत वचोंक जायना सोण्णां आसूं चिंचणे आसूं हे इफेक्ट जावंक जायना हे आमकां चड हे जाता आनी ऑटोमॅटिकली वी गॉट दॅट वी आर इट इज अंडर कंट्रोल करतातूच आमकांय कळ्ळें तें आमकां जाय आमी तें मेंटेन करूंक जाय सो आमी करताच पूण आमकां थोडो टायम दी आमकां थोडो स्पेस दी कारण जर त्या लाकड हेजी बोट आहा तर ते कंपनी जावं ते येवपाक बोटी बंद दवरून ते करचें पडटलें आनी ते इतके बेगीन फास्ट जावंक शकना जेन्ना इतकी वर्सां आहा तेन्ना आमकां थोडें रिलॅक्सेशन दिया आमी ती हें करता. कितलो टायम दितले आतां आमी थारायला दिवचें न्हू कमीत 4-5 म्हयने दिवंक जाय कारण कशें आहा बोटी इतक्यो आहा इतकें ती फास्ट काम करपाक जावचें ना ते आमीच चिंतूंक जाय. Watch on Herald TV.
With the rise in accident cases in the state, death toll have also risen at alarming rate. 7 deaths were recorded in 72 hours. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to various people on whether all driving licenses issued to persons between age 18 to 25 years should be suspended, pending retesting in a proper manner. Licenses are a part of everybody's life, a day's life where we need to have rules and regulation which is governed by the body, but unfortunately in today's driving licenses that has been given by the institutes where driving licenses are taken, they are not being taught properly exactly how to protect your licenses in the first 1 year to 1.5 year of your drivings. I urge the RTOs and the police to look into this matter at your level, so that the departments who are handling transport in the licensing for the driving vehicles and all are also to be put into task, because they just give licenses and they just teach the people without having formal training of licenses. Normally we see a lot of accidents every time when I pass on the road. Negligence in driving, especially a lot of children at this age are out with the electric bicycles and scooters, which has very less record of what licenses and the RTOs. करून अशें कांय फायदोच ना, कित्याक मेनली आतांचे जे भुरगे आहा पळय तेंचे कडेन थोड्यां कडेन चडशी लायसनाच ना. जे आवय बापूय कोणाची काडून दिता पळय ती भुरगे विथ लायसन चलयता. पूण तितूनय अशें आहा की हांव RTO कडेन एक रिक्वेस्ट करता की बाबा त्या भुरग्यांचे सारके आटको मारून तो भुरगो सारको गाडी चलयतलो काय ना चलयतलो हे पळोवन तांकां लायसनां दिवची. कित्याक मेन आतांचे भुरगे कितें आहा, लायसन इश्यू सुद्दां जाल्यार भुरग्यांक सारकी गाडी चलोवंक कळना. खंयी ओवरटेक करतले, स्पीड आपली पळोवचे ना, फुडल्यान कोण आसा जाणटो कितें आहा तें पळयना, कट मारतले चल्ले. न्यू एक्सिडेंट जातात ते सगळे एक्सिडेंट जातात, तितून भुरग्यांकूच ब्लेम करपाक शकता आमी? ना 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 ना, भुरग्यांक हितून ब्लेम करूंक शकना. आतां कितें आहा, भुरग्यांचेच एक्सिडंट जाता हे ना, व्हडल्यांचे एक्सिडंट जाता. मेन रिजन आहा रस्ते. रस्त्यार वयता थंय तुमी पळोवंक शकता खड्डेच पडलेले आहा. सो मातसो चलयता जर कोण फुडें रावलो, ब्रेक मारलो जाल्यार सुद्दां सेल्फ एक्सिडंट जाता. आनी मेनली कितें आहा, जेन्ना गाडी स्पिडीन वयता, खड्डे तेन्ना तुका दिसना, तेन्ना तूं जो ब्रेक मारता सडनली तितून तूं स्कीड जावन दुसऱ्याचेरूय मारता, नाल्यार फ्रंटली कितें करता, खड्ड्याक लागून थोडे भायर काडटा गाडी, थंयसरूय एक्सिडंट जाता. सो हितून भुरग्यांनी ब्लेम करूंक शकना. तुजी व्ह्यूज कितें आसा भुरग्यांक खातीर एक्सिडेंट कमी जावचे खातीर? मेनली व्यू म्हणटा अशें ते भुरग्यांनी जाता इतको सेफली चलोवची. कित्याक पळय, तुमी मजेक तुमच्या चलयता, पूण हितून त्रास तुमच्या आवय बापायक, फॅमिलीक. म्हाका दिसता आमचे भुरगे सगळेच भुरगे सारके चलयना न्हू. जायते आमचे भुरगे बरे सुसेगाद चलयतात, पूण थोडे भुरगे तांचे स्कुटरीन हातींनी पडल्यो की ना ते जायते फास्ट चलयता, रफ चलयता आनी मोबायल तांकां सारकोच वायट लायता. मोबायलाचेर वयता आनी तांकां खबर आसना पूण खंय पावता, कितें करता, कशें चलयता पळय ते. पूण सगळ्याच भुरगे हांव तशें म्हणिना, जायते भुरगे बरे भाशेन चलयता, पूण दुसरे फाटल्यान येवन तांकां मारता आनी उडयता. ट्रॅफीक रूल सारके कोणूच फॉलो करिना. थोडे ट्रॅफीक रूल फॉलो करता, पूण दुसरे येवन तांकां मारता आनी उडयता आनी एक्सिडेंट करून जायते जाणांचो जीव घेवन काडटा. ओदीक करून हे आमचे ट्युरिस्ट लोक जे भाड्याच्यो गाडयो घेता तांकां खबरच आसना खंयच्यान चलोवपाचें, खंयच्यान ओवरटेक करपाचें, खंयसर क्रॉसींग करपाचें, कशें खंयच्यान हाडपाचें पळय तें तांकां कांय खबर आसना. हें कारण मेन म्हणटा तें तांची दुसऱ्यांक एक्सिडंट करून, दुसऱ्यांक जोखमी करून आनी जायते असले त्रास जाता. पूण आमचे भुरगे जायते वायट हितून चलयता, ओदीक करून मोबायलाचेर रावन मोबायलाचेर उलयता आनी तांकां सारकें चलयनासतना हे सायडीक ते सायडीक काडटा, दुसऱ्यांक ओवरटेक करता. Despite assurances by Chief Minister Pramod Sawant and TCP Minister Vishwajit Rane, why are permission to illegal projects not officially declared invalid? The lands are finished and now hills are being cut. Fatoda MLA Vijay Sardesai said. The people are getting restless, he added. They were speaking to media after the first meeting of the Select Committee on Investment Promotion Board Bill.
Benolim MLA Venzi Vigas said that powers and revenue of the village panchayats were being usurped by the Investment Promotion Board. Vijay said the IPB bill was seeking to violate democracy, constitution and was an attempt towards unplanned development. People are not opposing all projects, people are opposing ecologically damaging projects, Vijay. भायर रिव्यू करतलो म्हणटलो एश्युरन्स म्हाका मुख्यमंत्र्यांनी दिले हावसान आनी TCP मिनिस्टरानूय दिला जाल्यार रिव्यू करपाक टायम कित्याक लागता रिव्यू करपाक टायम कित्याक लागता लोकांक तुमी चांबळ कित्याक करता लोक आतां बेजार कित्याक जाल्या की गोंयांत जमनी सोंपल्यो आतां दोंगर कापपाक लागल्या आनी दोंगर कापप म्हणटा तें एक सामकें ब्रेझन चल्ला हाजे खातीर लोक डिस्टर्ब जाल्ले सो खंय तरी सरकार आसा म्हणून सरकारान दाखोवंक जाय मरे ब्लेम गेम हांवें अप्रुवल दिल्लें ताणें आनी कोणें दिल्लें हाणें दिल्लें तें पॉयंट आवट करून सरकारा भितरूच तीं केस्तांवां आहा तीं पळोवन आमी खूश कशें जावंक शकता धर इल्लिगॅलिटी जाल्या तर ती इल्लिगॅलिटी रिसेंट करप न्ही सी एज अ मिडिया एज अ ओपोजिशन वॉट वी शूड वॉन्ट that if there is a illegality, that illegality has to be set straight. So it has to be set straight. हुंय काय पंचायताचे जे पावर्स आहे लायटीचे उदकाचे सिवेजाचे हे देखून पावर्स आहे आर बीन गिवन टू दीस IPB बोर्ड आनी IPB बोर्ड म्हणजे कितें सद्या एक IPB एरिया म्हाका केलो न्हू तांकां एक एरिया दिलो बिसायड्स दीस एरिया म्हणजे पंचायतान विलेजांनी आमगे जे पंचायता कडेन कसलो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार पंचायता रायट आहा ताका NOC दिवपा जाय दिवपा नाका दॅट पंचायत बॉडी डिसायड्स आनी तेजे टॅक्सीस जे आहाय बट जोरी तरी पंचायत दिना म्हणटा वो हें सारकें ना म्हणटा ह्या गांवचो लोक ग्रामसभा नाक म्हणटा ही IPB म्हणटा तुज्यान आपचो करून येवपा जाता आनी आम हो पास करतले गिव्स देम द पावर टू डायरेक्ट दी पंचायट्स आनी हें सोंपेपणें सजमायलां सो दीस इज द होल थिंग वीच वॉज ऑल्सो डिस्कस्ड इन द एसेंब्ली परत हेच रिपीट शो जाला सिन्स दीस इज द बिग प्रोजेक्ट्स बट ते 5 crores टॅपिंग घायलो बिलाचे उलयलो आहे सो ते म्हणजे 5 crores आनी अबाव जे कितें आहा ते सगळे तितून वचपा जाता आनी गांवचे जे प्रोजेक्ट जे आहेत ते गांवचे जे टॅक्सीज जे आहेत ते टॅक्सीज तुमगे न्हय कॉन्स्टिट्यूशन गोंयांत जितें उरचें लोकशाही गोंयांत जिती उरची आनी गोंयांत फर्दर अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जावचो न्ही हाजे खातीर जें कितें करूंक जाय तें सिलेक्ट कमिटीन आमी करतात आनी हो बील खंय तरी जे लोकल बॉडीज आसा पंचायत आसूं तें सगळें कॉन्स्टिट्यूशन तातूंत आयलें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट ते आमी सगळ्यांचें हें कितें आसता हावेस आसता प्लॅन डेव्हलपमेंट आनी डेमोक्रेसी कित्याक एक बॉडी दुसऱ्याच्या खड्ड्यार येवन बसूंक जायना हे तिनूय विशय आमी कन्सिडर करून जें कितें उलोवंक जाय तें उलयलां तुका हांवें स्टार्टिंगाकूच सांगलां सिलेक्ट कमिटी जें कितें भितर जाता तें वी आर कॉन्स्टंट नॉट टू जनरल व्यू पळयत जाल्यार वेन यू टॉक अबाउट IPB एंड ऑल इट इज अ ह्यूज बिग प्रोजेक्ट्स ह्या वक्तार जेन्ना लोक रस्त्यार येता विरोध करता व्हडले प्रोजेक्ट्स इट्स वर्थ यू जनरल पॉयंट इज व्हडलो प्रोजेक्ट लोक ओपोज करता अशें न्ही लोक ओपोज करता एनवायरमेंटली फ्रेजायल एरियांनी जे प्रोजेक्ट येता जे लोकांक सांगनासतना प्रोजेक्ट येता. In a severe castigation of failure to decentralize democracy in Goa, the outgoing Upadhyaksha of South Goa Zilla Panchayat, Khushali George Philip, who laid down office on Wednesday, saying that though now money was given to ZPs, no powers had been given. I feel ministers and MLAs are scared. If we do good work, we will become MLAs. Even Sarpanchas are given more powers, but they don't remember us. Philip. Minister and MLAs say that ZPs are not feasible in a small state. Outgoing Upadhyaksha of South Goa Jilla Panchayat Khushali Jogo Velip, who served for over 20 years in the South Goa ZP, said as an assessment of the functioning of decentralized democracy in Goa. जिल्हा पंचायती सांगपाचें म्हळ्यार हांव सदांच उलयतालो जिल्हा पंचायत पावर ना फंड्स दिना म्हणून पूण फंड्स दिले तेंच्या कडेन आमकां पूण हांव कितें दिला पावर दिला अधिकारच ना खंय गेल्या नंतर सरपंच आपयता झडपी कोण उलोवप मारना झडपी कोण यादच करना पूण जी जिल्हा पंचायती आमच्या ल्हानशा गोंयांत परवडना अशें म्हणटात ते आमचे आमदार मिनिस्टर तांकां दिसता की आमी जिल्हा पंचायती बरें काम केलें नंतर आमी आमदार जातले अशें म्हण ते घेतले काय कितें अशें दुबाव दिसता. जिल्हा पंचायत नाकाच अशें जायते जाणांचें मत आसा पूण जिल्हा पंचायत नाका अशें तेंचें मत आसा पूण आमी जिल्हा पंचायतीक बरें काम केलें आसा. आमी 5,000 रुपये काम करता तें न्हू
त्या PW 20-25 लाखांक काम जाता आमी आमचें काम पळयता आमकां थोडो फंड्स मेळटा 30-35 लाख आमी आमचे 5 पंचायती आहा 5 पंचायती आमी 5 कडेन काम करपाक प्रयत्न करता आमचे आमी म्हणटा की थोडो एस्टिमेट कर आमचे आनी खंय काम करपा जाय बाकी अशें जायना कर एस्टिमेट तुका जावं लाख कोटी जावं कर म्हणटा आमी तशें ना आमकां तो फंड्स मेळटा त्या फंडाचो आमी पुरेपूर उपयोग केल्लो आसा प्रत्येक मतदारसंघात बरीचशी सरकारां घेवन हे 20 वर्सां स्पेंड जाली चडशीं सरकारां फकत फंड्सूच घेवन जिल्हा पंचायताक मुखार व्हरता पावर हे पावर दितना खंय गेला आमकां प्रोटोकॉल ना आमकां मेन म्हळ्यार प्रोटोकॉल म्हणटा इम्पॉर्टंट. Meanwhile, the Adhyaksha of South Goa Jilla Panchayat Sanjana Velip said she would see to the implementation of 15 Finance Commission projects, parking, spending of 1.5 crore rupees octroi and complaints of ZP staff not working during office hours. 15 फायनान्साचो तेंगे आपली फायली रेडी जाल्ल्यो पूण ती जाली ना कामां अशी तेंचे इश्यू आसले आनीक 15 फायनान्साचो जो फंड आसलो तो RID कन्वर्ट जाला अशें म्हणून तितूंतल्यान काम जालें अशें म्हणून तेंचे इश्यू आसले ते हांव तेंचे सॉल्व करतलें. आनी काही मेंबरांनी म्हटलें की ते ऑल गोवा रस्त्याचेर पार्किंग करता गाडयो तेजेर एक हे करचें म्हणून ते आमी आमच्या गव्हर्मेंटाक लेटर करतलीं. काही स्टाफ खंय काम करना म्हटला फायली खंय टेबलार कशी उरता मेंबरांक घेवन स्वता खंय फायली घेवन मूव करच्यो पडटा स्टाफ काम करना अशें म्हणणें आहा. मेंबराले असो इश्यू आसा पूण आतां हांव न्यूज अध्यक्ष जाल्लें आसा हांव पयलीं सगळें स्टाफाचें मिटींग घेतलें स्टाफा कडेन उलयतलें कित्याक अशें जावपा जायना मेंबरालें काम फास्ट जावपा जाय कित्याक तेंकाय लोक विचारता. As Goa battles ongoing hill cutting, Pilen Citizens Forum has filed a petition in the High Court challenging the changes done in Section 17(2) and 39A of TCP Act. The hearing is scheduled on Thursday, 19 September. The forum highlighted that through these two amendments, over 3 lakh square meter land which was either fields or hills have been converted in Pilen region. The forum questioned that if in Pilen 3 lakh square meter land has been converted, then what about the entire state of Goa? 16B वो एक हायकोर्टान आमी चॅलेंजींग घातलेलो आनी 16B वो आयज पासून हेचे फायनल रिजल्ट जावंक ना तो आजुनूय कोर्टान आसा तो आसतना हेंच्यांनी 17(2) वो नवो एक कायदो काडलो आनी तेजेर हेंच्यांनी हे गोंय काबार करपाक प्रयत्न केलो जेन्ना लोकांनी परचेन जेन्ना आवाज केलो की 17(2)चेर हे नागोंग फुडें सरले म्हणून कोण विश्वजीत राणे तेन्ना हेंच्यांनी एक न्यायिक रूप घेतलें तो बंद केलो म्हणून पूण ना तो आजुनूय चालू आसा. तेज्या उपरांत आतां तेंच्यांनी 39A म्हणून काडली हे न्याय कितें काडलें आतां तेजेर हेंच्यांनी आतां सगळो आमच्या पिलेनान 3 लाख स्क्वेअर मिटर सुवात तेंच्यांनी शेतां आसलेली दोंगर चेंज ऑफ झोन करून सोडले हेजेर 72चेर 17(2)हेजेर सालिगांव कॉन्स्टिट्युशन तेणी तेंच्यांनी 3 लाख स्क्वेअर मिटर सुवात हे केल्ली आसा. तुम्ही पळयात जोरी तर आमच्या पिलेन सालिगांव मतदारसंघात तर 3 लाख सुवात हे गेल्या तरी गोंयान हेंच्यांनी कितले गेले आसतले तो तुम्ही आयकलं आसतलें विश्वजीत राणान कितें म्हणलां एका हेजेर आपले मुलाखतीन की आपणाक सेंट्रलान वोट दिला म्हणून आपण हे चलयता म्हणजे हांव विश्वजिताक विचारूंक सोदतां सेंट्रलान तुका कितें करून दिला गोंय काबार करपाक दिला तुका जो मंत्री गेला पळय ते गोंय काबार करपाक तुका सेंट्रलान धाडला म्हणजे आमी सेंट्रलाक सान डेलिगेट धाडटा तूं तेंकां सगळे चेंज ऑफ झोन कर आनी हितून सगळे आसा CM आसा प्रमोद सावंत आसा तो राजेश नायक आसा गायकोंडो आसा मागीर हो आमचो विश्वजीत राणे हे सगळे मेळोन आयज गोंय काबार करपाक फुडें सरल्या. ताका लागून आमी पिलेन सिटीजन फोरमान काल 17(2) and 39A हे पेटिशन आमी हायकोर्टान घातलेलें आसा आनी आयज ते एडमीट जावन फाल्यां ती केस उबी जावपाची आसा. When asked for his reactions on the poor condition of roads all over Goa and to comment on whether engineers are responsible, former PWD Minister Nilesh Kabral
said, asked the CM. When told he was once PWD minister, he said, at one time I was so many things. He however said when he was in charge, he did road with durability with the same contractors. Now CM has made a statement, he will also see that it is done. Now whether engineers are responsible, I can't say. When I was there, accountability was there. Now also accountability is there. CM made a nice statement that engineers and contractors are accountability. You ask the CM, former PWD minister Nilesh Cabral said. काल सुनील ढवळीकरांनी स्टेटमेंट केलं आणि मोविन गुदिनांनी स्टेटमेंट केला की जे रोडाची कंडिशन आसल्या खातीर इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल आहा म्हणून सीएमने केलं मोविन गुदिन केलं तर सीएमने केलं पूण जर सगळें जाण करता मागीर एक्शन कित्याक घेयना इंजिनियर्साची सीएमने केलं तो PWD मिनिस्टर आसा सर बट यू ऑल्सो वन टाइम द PWD मिनिस्टर नो सर one time I have so many things. सर बट व्हाट इज योर ओपिनियन सर बट सम रोड्स बिल्ट इन योर टेन्योर सर बट व्हाट इज योर ओपिनियन ऑन दैट About what? the same thing do you think that engineers are responsible for all this Should be held responsible. When I was the helmet of it, I did roads which are different to the same contractor as well. Now honorable CM has made a statement. He will also see that it is done. Now whether the engineers are responsible, that is also when I was there, accountability was there. Now also when CM is there, accountability is there. So I think the best thing is to have honorable CM. Because he has made statements that engineers are accountable, contractors are accountable. So I think he has made a right statement. That is true. In a tragic incident, the body of a male person was found floating in the river valley at Surla Satri, Goa on Tuesday. The Walpoi fire station team arrived at the scene and retrieved the body at 4 p.m. Later, the body was handed over to the police. Further investigation is underway. On Tuesday, a body of male person was found floating at Surla Waterfall Valley. The Walpoi fire station crew, led by Gnanesha Gavas, responded to a report at 9:30 a.m. about a body floating in the river valley at Surla. The deceased has been identified as 30-year-old Nitesh Gaokar. The body was recovered at 4 p.m. and handed over to the police. Further investigation into the cause of death is underway. Goa Congress has raised serious concern over the deteriorating condition of the government offices at Kepe. This comes after GPCC President Amit Patkar visited the PWD office at Kepe, wherein he pointed out how the ceiling and the electrical wires are exposed, making the entire office vulnerable. He further stated that the Chief Minister had assured to shift all dilapidated building and build new ones. Yet no action has been taken. देख आम्ही फाटल्या दिसांनी जेन्ना सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे पणजेचे जेन्ना छप्पर पडले वयल्यान तेन्ना उत्तम पार्सेकराक आमी गिराव घातिल्लो आनी आमी विचारिल्ले की गोंयांत डिलेपिडेट कंडिशन्स बिल्डिंग्स ज्यो आसा त्यो कितल्यो आसा आनी तांचेर तुमची कांयच कारवाई जायना. विधानसभेक आमी पळयलें की हो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री फ्लोर ऑफ द हाऊस कमिटमेंट दिल्लें आशिल्लें की आमी ज्यो बिल्डिंग आसा त्यो मोडटले आनी वी विल शिफ्ट वी विल बिल्ड न्यू बिल्डिंग. आता कित्याक लागून हांव व्हिडिओ लायव्ह आयला आता हे सब डिव्हिजन 2 PWD रोड्साचे ऑफिस हांगा बाबडे आमचे गोंयकार स्टाफ बसून काम करतात. हांव मुद्दाम आतां तुमकां ते सिलींग दाखयता अशें वयर दाखयतले. हे सिलींग पळयात की स्लॅबाचे रॉड दिसता त्या सायडीन बिमाचे रॉड दिसता. ते स्लॅब थोडो पडला ते भितरले रॉड कळमळल्या ते त्या कॉर्नराचे अशें दाखय. ही आज परिस्थिती आसा की जे बाबडे ऑफिसर हांगा बसून काम करतात जे गव्हर्नमेंट सर्वंट जे हांगा ह्या ऑफिसान तेच सेफ ना आणि हो उत्तम पार्सेकार ते संगीत आयकता. काल हांवें सांगिल्लें की हो आयन्स्टायन काय कोण हे मुख्यमंत्र्यान सांगचे म्हणून हे म्हाका करचे पडले केन्नाच फर्स्ट टायम केला. कित्याक आज परिस्थिती तुम्ही पळयात की PWDचे ऑफिसां भितर ही परिस्थिती आसा. आज गोंयचे रस्ते आनी कितें उरतले. गोंयच्यो बिल्डिंग्यो ज्यो आज गव्हर्नमेंट ऑफिसां जी आसा ती कशी सेफ उरतली.
That's all we have in this newscast. For more news and update, catch us on Facebook, YouTube and Twitter. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.